गोयचे डीजीपी प्रणब नंदा हांकां काळजाच्या आताकान मरण आयिल्लें आनी ते गजालीक आतां सुमार म्हयनोभर जावन गेलो, तरी ते पदार अजून कोणाक घेतिल्ले नात. गोंय एक पर्यटन स्थळ आनी नव्या वर्साच्या फाटभुंयेर जायते पर्यटक गोंयांत येतात, मात जरी एखादी वायट घडणूक घडली जाल्यार कोण जापसालदार काय असो प्रस्न समाज वावुरपी तारा केरकर हांणी केला. गोंय सरकार सगळ्याच बाबतींत सुस्त आसा, मात सरकारान जाता तितले बेगीन हें पद भरचें अशी मागणी तांणी मुखार केल्या. आमचे गोंयचे डीजी जे नंदा आसलेले ते हालींच म्हयनोभर जायत येयले की ते हयात जाले, आनी ताका लागून गोंयांत जे डीजीचो पोस्ट आसा तो ना. हें आमचें गोंय जें आसा ती स्टेट आसा, स्टेट गोवा अशें म्हणून आसा. ह्या स्टेटान आज एक डीजी ना म्हटल्यार आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक मातशें दूख लागनाका कितें. आतां ट्युरिस्ट सिजन आसा, लोक आतां फाल्यां 25 डिसेंबरांतल्यान नवें वर्स आसा, 1 जानेवारी हें सगळें जेन्ना चालू जातलें, आनी हांगा डीजी ना आनी हेजो कांयच उपयोग करिना, कोणूच तेज्या बद्दल चवकशी करिना. चीफ मिनिस्टरान खरें म्हणत जाल्यार तो ज्या दिसा हें जालो तेज्या रोखडेच 8 दिसां भितर दुसरो डीजी हांगा हाडपाक जाय आसलो. म्हणजे हेंचे लेवल वयर वयर पर्यंत कांयच ना काय कितें? प्रायम मिनिस्टराक खबर ना गोंयचो आमचो डीजी आसा तो भायर पडलेलो आसा म्हणून, आनी हेका कोणेंच कितें सांगूंक नाका कितें? आमच्या गोंयान ह्या डीजीची खूब गरज आसा, केन्नाय कितेंय जावपाक शकता. आमच्या गोंयान अशी 4-5 पदां जीं आसा, म्हणजे कलेक्टर आसा, साउथ गोवा कलेक्टर, नॉर्थ गोवा कलेक्टर, चीफ मिनिस्टर आनी असो वेळ डीजी, हे अशें जे पदां आसा तें हांगा कंपलसरी आसा. आनी तेंच जर हांगासर ना आनी तेजी जर जागा खाली आसा जाल्यार गोवोरमेंट कितें न्हिदला? गोवोरमेंट न्हिदला काय म्हणटा? गोवोरमेंटाक खबर ना येदो व्हडलो पोस्ट खाली आसा आनी तो रोखडेच रोखडे 8 दिसां भितर येवपाक जाय आसलो म्हणून आज म्हयनो जायत येयलो आनी आजुनूय तेजेर कोणाचें लक्ष ना. ट्युरिस्ट सिजन आसा आमचो, गोंयान फाल्यां कितेंचें काम जालें जाल्यार ताका जबाबदार कोण? कोणें कितें करपाचें? सगळ्या एक्टिविटीज जाता तितले बेगीन आमची मागणी आसा आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन की हेजेर लक्ष घाला आनी जाता तितले बेगीन डीजीक हाडा. तुमी गोंयचो आसा दुसरो आसा तेजेर रोखडे रोखडे तुमी हें करपाक जाय आसलें, आजून तुमी करूंक ना पूण करात. लक्ष घालां असल्या जाग्यार खरें लक्ष घालपाक जाय जें म्हत्वाचें आसा. कितें म्हणून करपाचें? गोंयान कितें कितें जावपाक शकता? सगळ्या वटेन वायट आसा आनी तुमी एक येदो व्हडलो पद आसा तो रिकामी आसा आनी तेजेर तुमचें लक्ष ना. कितली सुस्ती तुमी, कितें कशें न्हिदल्या? तेजेर घोटाळो जावपाक जाय कितें जाय? कोण तरी चड पयशे दिता जाल्यार तो येता अशें बी कितें करपाचें आसा? जाल्यार तो घोटाळो तरी बेगीन करा आनी हाडा तो डीजी आमकां. सगळ्या बाबतीन सरकार घोटाळ्याचेरूच लक्ष घालता, जें कितें आसा न्ही बरें इजी तें करिनात. परत सांगता हांव की ह्या डीजीक जो डीजी आतां ना तेज्या जाग्यार दुसरो जाता तितलो बेगीन येवपाक जाय. ट्युरिस्ट सिजन आसा, 1 जानेवारी 25 डिसेंबर हे सगळे आतां व्हडले व्हडले आमच्या गोंयान कितें एक्टिविटीज जाता तुमकां खबर आसा आनी हेजेर लक्ष दिवपाचें चड गरजेचें आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार गौरांग मळकर्णेकार, मडगांव.